सगळ्यांक खबर आसा की हेल्थ एक्ट हो जो खूब लेटस्ट हेल्थ एक्ट हाडलो आनी त्या हेल्थ एक्टाच्या अंडर कितल्योशे इनलिगल जी बस्ती आसा जावं स्लम्स आसा तांकां उदक जावं पावर कनेक्शन दिता. स्पीकर सर, त्याच हेल्थ एक्टाचें आयज एक उदाहरण दिवपाक सोदता. तें म्हणजे कारगिल ही बस्ती आसा कुर्तरीम गांवांत आनी हे बस्तीचे जे इनलिगल भायल्यांनी कन्स्ट्रक्शन केल्लें आसा तितून सिवेज जी आसा जी वेस्ट आसा तो डिस्पोजल करता आनी ती गोंयकारांची घरां सायडीच्यान देंवता आनी ज्यो बांयो आसा त्यो पोल्यूट जाल्ल्यो आसा. स्पीकर सर, एक थंयचो रेजिडंट्स आसा कायतानो कार्दोजो, हेणें कंप्लेन केली आनी कंप्लेन केल्या नंतर फॉलोअप केलो, इन्स्पेक्शन केलें आनी इन्स्पेक्शन केलें तेजे नंतर 68 हावजीस गावले तांकां जी अशी सिवेज डिस्पोजल करताली. स्पीकर सर, हो जो रिपोर्ट आसा तो प्रायमरी हेल्थ सेंटरान दिल्लो, पण शॉकिंगली जेन्ना इन्स्पेक्शन केलें तेन्ना तेंचो सोकपीट नासलें. जे इन्स्पेक्शनान परत कळोन येयलें की ज्यो बांयो आसा त्यो पोल्यूट जाता आनी सिवेज आसा ती ओपनली डिस्पोज जाता. स्पीकर सर, अकॉर्डिंग टू आमचो जो गोवा पब्लीक हेल्थ एक्ट आसा तेज्या अंडर जेन्ना आमी कितें परमिशन दिता तेन्ना इन्स्पेक्शन जाता. थंय वचोन जो हेल्थ ऑफिसर आसा तो पळयता आनी खरेंच तांकां फुडें सोकपीट आसा काय ना, सोकपीट घालूंक मेळटा काय ना, हें सगळें पळोवनूच तांकां परमिशन दिता. बट शॉकिंगली अशें जालें स्पीकर सर, थंय तांकां परमिशन दिल्ली आनी थंय कांयच नासलें आनी हो जो रिपोर्ट आसा तो रिपोर्ट हेल्थ ऑफिसरान केल्लो. पण एक शॉकिंग इन्सिडंट तुमकां सांगता स्पीकर सर, एक लेटर करता जो ऑनरेबल जो MLA आसा कुर्तरीमचो, तेणेन लेटर केल्लें आसा. त्या लेटरान तेणेन मेन्शन केल्लें आसा की आय वॉज इन्फॉर्म्ड बाय ते इन्फॉर्म केल्लें आसा जो डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीस आसा. तेणें रिप्लायन हें केलां की लोकल MLAन तांकां लेटर केलां. हांव त्या लेटराचे एक पॉयंट तुमकां रिफर करून सांगता. आय वॉज इन्फॉर्म्ड बाय द लोकल MLA मिस्टर Alexo Reginaldo Lorenzo not to disconnect water and electricity of the above residence since the work of sewerage pipeline would be done shortly and file is in process with sewerage department. Speaker sir, health actan clear cut mention केल्लें आसा की परत तुमकां हेल्थ एक्टाचो एक क्लॉज तुमकां सांगता, सेक्शन 94/A3 हितून क्लियर कट मेन्शन केल्लें आसा की द ऑक्युपायर ऑफ द प्रिमायसीस हॅज कंप्लायड विथ द सेफ्टी अँड सॅनिटरी मेजर्स टू द सॅटिस्फॅक्शन ऑफ सच ऑथॉरिटी. स्पीकर सर, म्हटल्यार जो हेल्थ ऑफिसर आसलो तेणेन सायट जी विजीट केली तेणेन हांगा इन्स्पेक्शन सारकें केल्लें काय कितें हो एक मोठो क्वेश्चन मार्क जाता. आनी जेन्ना आमदार सांगता, आमदाराचें लेटर करता की हें कनेक्शन डिस्कनेक्ट करपाचें म्हणून, म्हाका आमचो ऑनरेबल मिनिस्टरा कडल्यान आन्सर जाय की अशें करपाक शकता. एक हेल्थ एक्ट आसा, हेल्थ एक्टाच्याकून वयर खरेंच जो एक्ट आसा तेजे वयर आनीक कोण आसा की आमदार कोणी लेटर करतलो आनी जी इनलिगलिटी आसा ती स्टॉप करूंक शकता, मीन्स इनलिगल चलोंक दिवपाची. म्हटल्यार म्हाका जो आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर आसा हेजे कडल्यान हेजो आन्सर जाय. कित्याक अशें समज जालें नाल्यार कोणी अशी लेटरां करतलो आनी जाय तशें आपणाक इनलिगलिटी करीत रावतलो. स्पीकर सर, अशें कितलेशे कडेन गोंयभरांत कितलेशे कडेन अशी इनलिगलिटी जाता आनी घडटा आनी अश्योच स्लम्स ज्यो आसा थंय अशें ती हेल्थ एक्टाच्या थ्रू जाय तशी कनेक्शनां दीत आसा. स्पीकर सर, हेल्थान जेन्ना आमी पळयता तेन्ना आमच्या सानंद्र मतदारसंघान प्रायमरी हेल्थ सेंटर्स आसा थंय स्टाफाची खुबशे स्टाफ कमी आसा. एकूच स्टाफ एक सेक्शनान आसा आनी तांकां मागीर जे सर्वेज बीन करचे पडटा तेन्ना तांकां खूब डिले जाता, ती बेगीन जायना. तशेंच आमचे रुरल हेल्थ सेंटर मंडूर हो हेल्थ सेंटर लास्ट टायमूय हांवें डिस्कस केल्लें आनी थंय आमकां ALS एम्बुलन्स ही खूब गरजेची आसा, मात आजून पर्यंत आमकां ती मेळोंक ना. लास्ट टायम आमी डिमांड केल्लो की ही दिवची म्हणून. तशेंच जो लेबर रूम हो त्या मंडूर हेल्थ सेंटरान लेबर रूम करपाचो आसलो, मात तो लेबर रूम आजून पर्यंत जाल्लो ना. हांव नकळो कित्याक लागून डिले जाला तो, तेजी मॉडिफिकेशन करपाची आसली. पयलू बांदला तेन्ना लेबर रूम आसलो पण तेजी मॉडिफिकेशन टॉयलेट बीन ती फेसिलिटी आसा ती इंटॅक्ट आसपाक जाय आसली, ती ना म्हणून तो डिले जाल्लो आसा. सो मिनिस्टरान हें भर घेवची आनी जाता तितले बेगीन तो लेबर रूम करून दिवचो. तशेंच स्पीकर सर, आमकां खूब फावटी कंप्लेन येता की हो जो रुरल हेल्थ सेंटर आसा मंडूरचो, ह्या हेल्थ सेंटरान
मेडिसीन कमी पडटा. म्हाका वचून खूब फावटी हांवें डिनाक वचून सांगलेलें की खूब फावटी कमी पडटा. ही कित्याक लागून शॉर्टेज जाल्या म्हाका खबर ना, पण ही शॉर्टेज जावपाक जायना, कित्याक खुबशे जे पेशंट आसा ते डिपेंड आसा, जावं डायबिटीजचो पेशंट जर, जावं प्रेशराचो पेशंट जर, आमकां खूब फावटी हेजी कंप्लेन येत आसता. सो मातशें मिनिस्टरान हेजी नोंद घेवची. स्पिकर सर, जेन्ना आमी GMC पळयता, आमच्या मतदारसंघात GMC आसा आनी खूब जाणांनी मेन्शन केलें, खूब प्रयत्न करता, मिनिस्टरूय प्रयत्न करता, डीनूय प्रयत्न करता, पण खुबशी ज्यो गोश्टी आसा त्यो आजून पर्यंत जावपाक पावना आनी त्यो जावपाक जाय. आनी आमी तेकाच लागून तुमकां सांगता की जे डायलिसीस युनिट्स आसा ते 27, आमी जेन्ना LQ पळयली तेन्ना 27 युनिट्स आसा आनी खूब फावटी ते डायलिसीस युनिट आसता ते फंक्शन जायना. ओल्ड जाल्ले आसा काय कितें, कित्याक खूब फावटी आमचे जेन्ना पेशंट वयता तांकां कंप्लेन्स येता. म्हाका सांगता, हांव डिनाक बसून खूब फावटी सांगता की हे डायलिसीस युनिट आसा थंय खंय ना खंय हें करपाक जाय, तो रेक्टिफाय करता, बट परत सेम इश्यू जाता. सो हे खंय ना खंय आमकां आनीक वाडोवपाक जाय. आनी गोंयभरान 127 आसा, म्हटल्यार GMC सोडली नाल्यार 100 डायलिसीस युनिट्स आसा. सो हें पळोवपाक जाय की लोड कितलो येता, कित्याक आमी जेन्ना पळयता आमकां जे रिप्लाय येयले त्या हितून गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान 545 पेशंट येता आनी प्रायवेट हॉस्पिटलान 633 पेशंट येता. सो तुमी चिंतूंक शकता आसतले चडशे जाणां प्रायवेट वयता. सो हें आमकां कितें जालें, गव्हर्मेंटाचे थ्रू जे एफोर्डेबल आसा थंय आमकां दिवपाक जाय. तशेंच डायलिसीस जेन्ना करता तेन्ना 2 नाल्यार 3 विकान येवचें पडटा. आनी उदकाची जी वॉटर शॉर्टेज आसा, GMCन बसून खूब फावटी वॉटर शॉर्टेज जाता आनी तेका लागून ती डायलिसीस करपाक मातसो डिले जाता. सो हेजी खात्री घेवपाक जाय की उदक जें आसा तें बरें उदक, डायलिसीस करपाक बरें उदक जाय, तें उदक प्रोवायड करपाक जाय. स्पिकर सर, ब्लड टेस्टींग, म्हाका खबर ना कित्याक लागून ब्लड टेस्टिंगाक भायल्यान करपाक लायता, जावं तेका पयशे हें करता. टेस्टींग जी आसा, ब्लड टेस्टींग, ती फ्री ऑफ कॉस्ट दिवपाक जाय. हांवें हेज्या बाबतींत खूब फावटी सांगलां, बट म्हाका खूब फावटी सांगलेलें आसा पेशंटांनी की ब्लड टेस्टिंगाक पयशे दिवचे पडटा. ही फ्री फेसिलिटी आमी दिवपाक जाय आनी हे भायर धाडपाक दिवपाक जायना. स्पिकर सर, तशेंच जे मेंटेनन्स आसा, आतां तुमी पळयता आसतले, हांव विजीट करता, मिनिस्टर विजीट करता, बट कितें आसा मेंटेनन्स आजून पर्यंत त्या लेवलाचेर जे जावपाक जाय ते जायना. म्हाका खबर ना कित्याक लागून जायना तें, की फंड कमी आसा, कितें आसा. कित्याक जेन्ना आमी वयता तेन्ना खूब फावटी आमकां मेळटा की टॉयलेट सारकी ना, आमकां कोण सांगता टॉयलेट सारकी ना, फॉल सिलींग पडटा, लिकेज जाता. ही गोश्ट खरें म्हटल्यार येदो व्हडल्या हॉस्पिटलान जावपाक जायनासली, पण ती जाता. केन्ना केन्ना ते चेअर्स मोडले आसता, केन्ना केन्ना बेड सारके आसना, केन्ना केन्ना फॅन सारको आसना. सो अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसा जे मेंटेनन्स आसा, हे मेंटेनन्स आमकां खात्री घेवपाक जाय की मेंटेनन्स जाता तितले टायम टू टायम जावपाक जाय. आतां हितून अशें जाल्लें आसा की मदींच ते GSID, मदींच ते PWD अशें जाता. सो अशें जावपाक जायना. मिनिस्टरान हें घेवपाक जाय, खात्री करपाक जाय की कोण तरी मेंटेनन्स कंटिन्युअसली टायम टू टायम करतलो. स्पिकर सर, आनी एक लास्ट टायम आमी जेन्ना विजीट केल्ले तेन्ना आमी मेडिकल वेस्ट पळयल्लो. आतां रिसंटली हांवें पळयला तेन्नाय असो मेडिकल डंप वेस्ट आसा अजून. सो हो उखलुपाचो, काडपाचो, ही आमची मागणी आसा. कित्याक हांव परत वचून येयलो नाल्यार तुमी म्हणटले परत हांवें विजीट मारलो. सो हेका लागून हांव मागता की हो जो डंप वेस्ट आसा तो बेग्यानच्या बेगीन काडचो. स्पिकर सर, ICU बेड्स हांव तुमकां सांगपाक सोदतां, खूब वायट दिसता कित्याक खूब फावटी अशें जाता की ICU बेड्स अवेलेबल आसना. कॅज्युलिटीन इतली गर्दी जाल्या, खूब गर्दी आसता, भरलेले आसता, आमी कोणाक कांय म्हणपाकूय शकना, म्हटली इतली परिस्थिती जाल्ली आसा, सामकी लूट पडटा ICUन. सो मेन कितें आसा, आतां आमचे सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, येदे व्हडले हॉस्पिटल बांदलेले आसा, मात त्या हॉस्पिटलाचे जे फूल फ्लॅश चालू जावपाक जाय आसले, ICU फंक्शनल जावपाक जाय आसलो, जावं थंय ऑपरेशन थिएटर आसपाक जाय. सो हें सगळें जें आसा तें चालू जावपाक जाय. गेले ते असेंब्ली सेशनान आमी सेम सांगलें, परत आमी सांगता की ही जी फेसिलिटी SSBन आसा ती फेसिलिटी टोटल्ली चालू जावपाक जाय. हांव नोको केन्ना पर्यंत जातली. एवरी टायम आमकां स्टेटमेंट जाता की आमी चालू जातली, पण हें डिले करपाक जायना. कित्याक खूब पेशंट, आतां दोतोरान पासून सांगलें की पेशंटांक भायर हेजेर घालचें पडटा, हांवेंनूय पळयल्लें आसा, पेशंटांक भायर घालचें पडटा. सो हें जावपाक जायना. येदे व्हडले SSB आसा, आमकां SSBचो यूज करपाक जाय. येदो व्हडलो स्ट्रक्चर बांदलेलो आसा, मात तो स्ट्रक्चरान समज आमी यूज करिना नाल्यार तो फेल जातलो परत. स्पिकर सर, तुमी पळयता आसतले SSBन बसून जे मेंटेनन्स आसा तें बसून त्या लेवलाचेर जाल्लें ना. रिसंटली हांवें पळयल्लें थंय लिकेज जाताली, उदक पडटालें ग्रावंड फ्लोरार. सो अशी जी मेंटेनन्स आसा हेजेर मेंटेनन्साचेर खात्री घेवपाक जाय की टायम टू टायम मेंटेनन्स जावचें म्हणून. तशेंच MRI CT स्कॅन जेन्ना आमी करता खूब फावटी डिले जाता. Honorable member, let me remind you, you have already spoken 12 minutes. Yeah, I will be speaking more 10 minutes. Speaker sir, MRI. I will give you only another 5 minutes. So No, I have a time of at least 20 minutes.
स्पीकर सर, MRI CT स्कॅन हे जे करता जेन्ना OPDन वयता तेन्ना खुबशे डिले जाता. हांव नकळो कित्याक लागला, सो तेजेरूय बेगानच्या बेगान सरकारान हें करचें. तशेंच सर्जरी, ज्यो सर्जरीज आसता तुमकां खबर आसा, आतां बाकीचे कलिग्सांनी उलयल्लें आसा की ऑल ओवर गोंयचो जो लोड आसा तो GMCचेर पडटा आनी GMCची सर्जरी करपाक लागून इतलो डिले जाता, केन्ना केन्ना 2-2, 3-3 म्हयने जाता. सो ही जी फॅसिलिटी आसा ही प्रोवायड करपाक जाय बेगानच्या बेगान. स्पीकर सर, आमी पळयता आसतले GMC क्वॉर्टर्स, हे GMC क्वॉर्टर्स जे आसा ते रिकन्स्ट्रक्ट करपाक येयल्ले आसा. सो हांव नकळो कित्याक लागून आजून पर्यंत तेजेर कांयच करूं ना. गेली ती 10 वर्सां जाली दिसता ताका, रिकन्स्ट्रक्शनाचें कांयच जाल्लें ना. सो म्हाजो डिमांड आसा की जॉयंट इन्स्पेक्शन अलॉंग विथ PWD जाय खंयचेय डिपार्टमेंट करचें आनी ती जाता तितले बेगीन जे क्वॉर्टर्स जे आसा तेजी स्टेबिलिटी सामकी वीक जाल्ली आसा आनी केन्ना बिल्डींग पासून कॉलॅप्स जावपाक शकता. सो हेजें जॉयंट इन्स्पेक्शन करून आमी GMC रिकन्स्ट्रक्ट करपाक जावं रिनोवेशन करपाक वॉट एवर इट इज ते करून घेवया. स्पीकर सर, IPHBनूय सेम जाल्लें आसा. IPHBन ज्यो एम्ब्युलन्सी आसा त्यो शॉर्टेज आसा आनी हांव मागता की सफिशंट जे एम्ब्युलन्स थंय प्रोवायड करच्यो, जे करून जे पेशंट आसा तांकां आमी बरी फॅसिलिटी दिवपाक शकतले. स्पीकर सर, सेंटर ऑफ एक्सलन्स एंड डे केअर सेंटर हें आजून पर्यंत जावना. तेजी कट ऑफ डेट आसली बट ती आतां फुडें चल्लेली आसा. सो हेजेरूय क्लेरिफिकेशन मिनिस्टरान दिवचें. स्पीकर सर, जे रिलेटीव आसता ते IPHBन येता तांकां सारकें रावपाक मेळना, कित्याक एवरी टायम जेन्ना डॉक्टर सांगता की रिलेटिव्हांक रावपाक दिवपाक जाय म्हणून, बट ते खंय रावतले? आयज तांकां भायर स्पेस आसा थंय रावचें पडटा. स्पीकर सर, तशेंच नर्सिंग जी कॉलेज आसा, नर्सिंग कॉलेजीन आमकां जी मेंटेनन्स आसा तेजेरूय लक्ष दिवपाक जाय, कित्याक म्हाका तितूनय थोड्यो कंप्लेन्स येयल्ल्यो ते म्हणजे टॉयलेटीक लागून, जी टॉयलेटीची थोडी फॅसिलिटी सारकी ना म्हणून. स्पीकर सर, फुडले जे डिपार्टमेंट आसा ते TCP डिपार्टमेंट, व्हेरी इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट, कित्याक चडशे जे लँड यूज आसा ते हितूनूच चेंजीस जाता. स्पीकर सर, तुमी पळयता आसतले गोंयांत कितलेशे मेगा प्रोजेक्ट, मल्टी ड्युलिंग युनिट्स येता आनी कितलीशी इलिगल कन्स्ट्रक्शनूय जाता. स्पीकर सर, आमची मागणी आसा की एक 24/7 फ्लायींग स्क्वॉड दवरचो, हेल्पलायन रेजिस्ट्रेशन करपाक लागून आनी कंप्लेन एटेंड करपाक. आतां तुमी पळयता आसतले हिल कटिंग्स जाता जावं लँड फिलिंग जाता. हांगा अशें जाल्लें आसा की हिल कटिंग जाता, लँड फिलिंग जाता, मात फ्लायींग स्क्वॉड नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा एक आसा. सो हांव मागता की TCP डिपार्टमेंटान फ्लायींग स्क्वॉड प्रत्येक तालुक्यान दवरचे, जे करून जे टायम टू टायम पावतले. कित्याक आमी पासून जेन्ना कंप्लेन करता तेन्ना ते टायमार पावना, ते सकाळीं केल्यार सांज पर्यंत लागता तांकां. सो अशें जावपाक जायना. स्पीकर सर, TCP जे तुमकां खबर आसा की टॅक्निकल क्लियरन्स जे आसा ते तांकां झूप करून दिता, ते ग्रावंड रियलिटी कांय पळयनात. सकाळीं आमी सांगलें, पण ही जी आसा ती टॅक्निकल क्लियरन्स ते पळोवपाक जाय की बाबा सारकें उदक आसा, लायट आसा, पावर सप्लाय आमी दिवपाक शकता. हें कांयच पळयना. PWD मिनिस्टराक पासून खबर आसतलें की ते केन्ना केन्ना उदक दिवपाक पावना. सो अशी परिस्थिती जावपाक जायना. सो हेजो जो नोंदणी आसा ती TCP मिनिस्टरान घेवपाक जाय. आनी सो मोटो जो आसा जेन्ना सोशल मिडियाचेर घालता जावं आमच्या न्यूज पेपराचेर येता तेन्ना TCP डिपार्टमेंटान आपूण जावन हेजेर एक्शन घेवपाक जाय, कितेंय कंप्लेन्स आसा जाल्यार. स्पीकर सर, तशेंच गुगल अर्थ सॅटेलायट इमेज ज्यो आसा तेजेर तो यूज करपाक जाय आनी तितून लँड फिलिंग जावं हिल कटिंग आसा तेजेर एक्शन घेवपाक जाय. तशेंच जॉयंट इंटर डिपार्टमेंटल इन्स्पेक्शन जे आसा, इंटर डिपार्टमेंट म्हटल्यार दुसरी डिपार्टमेंट, पंचायत जावं म्युनिसिपालिटी आसा जावं WID आसा, PWD आसा, ह्या डिपार्टमेंटांक वांगडा घेवन इन्स्पेक्शन करता ताका एक सेपरेटूच टीम दवरपाक जाय. स्पीकर सर, आनी एक सामको इम्पॉर्टंट गरजेचो जो विशय आसा तो आमच्या मतदारसंघांत आदोसी गांवचो आसा. गेले ते फावट आमी डिस्कस केले प्रायवेट फॉरेस्टाचेर. सो हो जो हें आसा TCP डिपार्टमेंटान आतां ताका 3 नोटिसीस काडलेली आसा. सो म्हाका हेजेर क्लियरिफिकेशन जाय, कित्याक मिनिस्टरान तेजेर सांगलेलें की 200 करोडाचो स्कॅम आसा. सो मिनिस्टरान हें टोटल टेबल करचें सर्वे नंबर 8/1 कितें कितें आसा तें. स्पीकर सर, गव्हर्मेंट आतां तुमी पळयता आसतले फार्म हावजाक परमिशन दिता आनी आमकां एलिक्यू इन्फॉर्मेशन येयल्या त्या प्रमाणे 24 फार्म हावज दिल्लीं आसा आनी 24 फार्म हावजाची एलिट जे आवटसायडर्स आसा तांकां 21 दिल्लीं आसा आनी चडशीं पेडण्या गांवांत दिल्लीं आसा. सो हांव मागता, आमचो डिमांड आसा की हे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाकूच दिवचे जे फार्म हावज हें करता. कित्याक पॉलिसी आसा म्हणटा, पण कितें जाल्लें आसा आयज कोण भायरसून येता आनी आमचे जे जागे आसा तेजेर खंय ना खंय चेंजीस करता. स्पीकर सर,
आमचे सानंद्रे मतदारसंघात थोडे हेरिटेज प्लेसीस आसा हांव त्यो लेटर करतलो मिनिस्टराक मात त्यो नोटिफाय करच्यो ही म्हाजी डिमांड आसा तशेंच आमच्या मतदारसंघात खुबश्यो प्रोजेक्ट येता ते म्हाका इन्स्पेक्शन करपाक जाय ग्रावंड रियलिटी खरेंच कळपाक जाय की कित्याक चेंजीस करता खंयचे चेंजीस जाल्या कशी परमिशन दिल्या कित्याक खूब कडेन ओदो सांगला त्या भशेन हांगाय चेंजीस खूब कडेन जाल्ले आसतली स्पीकर सर फुडलो जो डिपार्टमेंट आसा तो डिपार्टमेंट म्हणजे फॉरेस्ट आतां फॉरेस्टाचे चडशे जाण खूब कितें कितें उलयले पण हांव तुमकां एक सांगपाक सोदता की FRA जी पेंडींग केसीस आसा त्यो 8,946 आसा आनी रिसंटली जो कोर्टान पासून आदेश दिल्लो आसा तितून सांगलेलें आसा की ह्यो क्लियर करपाक जाय जाता एक वर्सा भितर आनी तितून मॅक्सिमम ज्यो आसा त्यो काणकोण आसा 2,350 सत्तरी आसा 2,227 केपें आसा 1,651 सो ह्यो जाता तितल्या बेगीन सरकारान क्लियर करून घेवच्यो स्पीकर सर असिस्टंट फॉर इंटिग्रेटेड फॉरेस्ट प्रोटेक्शन इन गोवा स्पीकर सर हितून अशें आसा की फॉरेस्ट जे प्रोटेक्ट करपाचें एनवायरमेंट आसा तें रिस्टोर करपाक जाय हो क्लॉज आसा हांव मागता की जो सर्वे नंबर 8/1 आसा तितून प्रायवेट फॉरेस्ट आसा ते रिस्टोर करचे आदोसीम विलेजीन ते जाता तितले बेगीन कित्याक हो क्लॉज आसा तितून तुमी पळयलां आसतलें की फॉरेस्ट जे आसा एरियाज आसा त्यो सारक्यो नोटिफायड आसता आनी त्यो सेव करून दवरपाक आमची खूब गरज आसा स्पीकर सर तशेंच कन्जर्वेशन एंड मॅनेजमेंट फॉर मँग्रोव्ज होय एक फेलियर जाल्लो आसा कारण तुमकां सांगूंक सोदता आगासायम बेल्ट आसा थंय मँग्रोव्जाक उजो लायलो पर्पजली उजो लायलो आनी ते मँग्रोव्ज लासोवपाक ट्राय केले कंटिन्युअसली 4-5 दीस फायर डिपार्टमेंटाकूय खबर आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाकूय खबर आसा 4-5 दीस म्हाका हेजे रिपोर्ट जाय आनी हेजो एक्शन प्लॅन जाय की हो कोणान लायलो कितें लायलो आमकां एक्झॅक्ट हेजो डिटेल जाय अजून पर्यंत म्हाका कांय रिपोर्ट मेळोंक ना स्पीकर सर तशेंच फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे जे व्हेकल्स आसा तांकां खूब कमी व्हेकल्स आसा आनी हांव तुमकां सांगूंक सोदता की खूब फावटी आमी फोन मारता ते येता बाबडे आपणाची मोटरसायकल घेवन येता आपणाची गाडी घेवन येता आनी आमकां हांव तुमकां सांगपाक सोदता की हांवें म्हाजे पर्सनल गाडयेन पासून घेवन जे कोणाक आसा तांकां धरून येयल्ले आसा सो ह्यो ज्यो व्हेकल्स आसा सगळे डिपार्टमेंट फॉरेस्ट एंटायर जे हें आसा सेक्शन ऑफिस आसा तांकां सारक्यो व्हेकल्स प्रोवायड करच्यो तशेंच स्टाफूय कमी पडल्या सो स्टाफ खूब रिक्वायरमेंट आसा स्टाफ खुबशे जाय तशेंच इक्विपमेंट्सूय तेंचे कडेन सारके ना स्पीकर सर तशेंच आमी स्पीकर सर 2 मिनटांनी काबार करता स्पीकर सर एनिमल रेस्क्यू स्टाफ जे आसा स्पीकर सर ते डेली वेजेस म्हाजी मागणी आसा की हांकां रेग्युलायज करचो म्हणून कारण ते एवरी डे तांकां काम करचें पडटा स्पीकर सर फुडें जेन्ना आमी वयता तेन्ना FDA जाले 2 मिनट उरले स्पीकर सर खरें म्हटल्यार कितले डिपार्टमेंट आसा 25-30 मिनटां दिवंक जाय स्पीकर सर FDA department. Speaker sir. Finished with health. Now you're going back to health. No. This is FDA. FDA comes under health. No. FDA is separate It's all department. same. No. It is a separate. Boss, I'm giving you only 1 minute more. He'll put off your mic. FDA is. He'll put off your mic in a minute's time. I'll finish my thing in 2 minutes. स्पीकर सर FDA ज्यो रेट्स करपाक जाय ज्यो रेस्टॉरंट हॉटेलाचे रेट्स करपाक जाय ते करपाक फेल जाल्ले आसा तशेंच वॉटर टँकर्साची जी वॉटर क्वॉलिटी आसा ती मेंटेन करपाक आयज कितें जाल्लें आसा खूब कडेन उदकाक लागून कितलेशे जाणांक डिफरंट डिजीज येता सो हे खंय ना खंय आमकां प्रिवेंट करपाक जाय तशेंच स्पीकर सर रेग्युलर फॉर्मेलिन टेस्ट जायना हेजी मिनिस्टरान दखल घेवपाक जाय तशेंच जे आमचे बॉर्डरीचेर फ्रूट जावं व्हेजिटेबल येता हे चॅकींग करपाक जाय आयज तेंवूय जायना स्पीकर सर लास्ट जे डिपार्टमेंट आसा ते म्हणजे वुमन्स एंड चायल्ड डिपार्टमेंट डेव्हलपमेंट सो ह्या डिपार्टमेंटान स्पीकर सर चडशे जाण उलयल्ले आसा बट गृह आधार जावं लाडली लक्ष्मीची स्कीम आसा ती टायम टू टायम डिसबर्स जायना सो हेका लागून हांव नकळो कितें जाल्लें आसा ते फायनान्स डिपार्टमेंटान जावं आमच्या वुमन्स एंड चायल्ड डिपार्टमेंटान हेंच्यांनी क्लेरिफाय करचें स्पीकर सर तशेंच अंगणवाडी वर्कर्स जे आसा तांकां सॅलरीचो आतांच उल्हास तुयेकर बाब उलयल्लो आसा सो everybody has spoken on these points. Let's go ahead. स्पीकर सर जालें थँक्यू Thank you. Mr. Anton Vaz. स्पीकर सर डिमांडाक सपोर्ट करता कार्ड मोशनाक